आमचे मध्ये आमचो गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकर हांगा तेंको दिवंक आयला आमचो झेडपीचो कॅन्डिडेट बाब जुलियो फेर्नांडिसाक आमी आज हो 14वो दीस आनी आमी शिशिनी दांडेवाडो हे गांवांत आसात। पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे प्रेसिडेंटाक जी आमचे हो सिटींग झेडपी हाणें तिकेट दिल्या म्हणून तशेंच ताणें जायतीं कामां केल्या ते काम केल्ले ते बद्दल ताका ती तिकेट फावो केल्या आनी आज आमच्या बरोबर डोर टू डोर आयिल्लो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचो हांव विनंती करता सगळ्या लोकांक चिंचोणीच्या लोकांक तशेंच आमचे आसोलना आंबेली आनी वेल्ली पंचायतीच्या लोकांक डिसेंबराचे 20 तारखेर तुमी सगळ्यांनी भायर सरचे। सगळ्या लोकांनी भायर येवन 20 तारखेर तुमचे मोलादीक शिक्को हो हातीर मारचो आनी आमचे बाब जुलियो फेर्नांडिसाक निवडून हाडचो आनी धाडूंक ते जिल्हा पंचायत। देव बरें करूं। आज मतदारसंघ वेळ्ळे नंबर 11 हाजे आमचे उमेदवार बाब जुलियो फेर्नांडीस जे एक सिटींग झेडपी आशिल्ले हांच्या डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक आमच्या मदीं आसात साऊथ गोवाचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, त्याच बरोबर आमचे पीसीसीचे डेलिगेट, आमचे हेर सगळे पदाधिकारी, डिस्ट्रिक्टाचे मेंबर, महिला आनी आमचे ब्लॉकाचे सगळे कार्यकर्ते आज डोर टू डोर करता आसतना एक म्हाका खात्री जाली की बाब जुलियोन जे गेल्ली 5 वर्सां लोकांची जी कामां केल्यात, लोकांक हांगा ज्यो कितें अडचणी आशिल्ल्यो त्यो तांणी वेळोवेळ पावून तांची कामां केल्यात हें आज लोकां कडल्यानूच म्हाका आयकपाक मेळ्ळें। जेन्ना आमी घरान लोकां कडेन गेले तेन्ना लोकांनीच ताका सांगलें, अरे जुलियो बाब जालो तूं आयलो। सो हांव सगळे वेळ्ळेच्या झेडपी मतदारसंघाच्या लोकां कडेन मागता की कांयशे लोक आज उबे रावल्यात, तुमी आतां विचार करपाक जाय की हे मतां फोडपाक आज उबे राविल्ले आसा। म्हाका दिसता तुमचो मोलादीक मत हें एक मत म्हणटा तें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता। सगळ्यां कडेन मागता की 20 तारखेक तुमी मोठ्या संख्येन सगळ्यांनी भायर सरून बाब जुलियो फेर्नांडिसाक मत घालून भोवसंख्येन निवडून हाडचो। ताणें गेल्ली 5 वर्सां तो तुमचे बरोबर रावला आनी हांव खात्रीन सांगता की येणाऱ्या 5 वर्सांय तो तुमचे बरोबर रावतलो। म्हाका दिसता 2027ची जी निवडणूक असेंब्लीची जावपाची आसा ताचें हें फावंडेशन, ताचो हो बेस आनी एक भारतीय जनता पार्टीक एक क्लियर कट मेसेज दिवपाक जाय की येणाऱ्या विधानसभेच्या निवडणुकीक तुमकां पराभव जातलो, तुमकां गोंयकार हे भायर उडयतले आनी काँग्रेस पक्षाक निवडून हाडटले। हें म्हाका दिसता एक क्लियर मेसेज ही आमकां दिवची पडटली। सगळ्यां कडेन मागता की मोठ्या संख्येन आमी भायर सरुया आनी आमचो उमेदवार बाब जुलियो फेर्नांडीस हाका निवडून हाडुया।